Taken by the Departments of Management and Economics in association with the Directorate of Women and Child Development and Ami Udyogini Pratishthan Margao to provide a platform to self-help groups, children of special schools, as well as our very own students to encourage these budding entrepreneurs. At the outset, I would like to invite our principal, Professor Preeta D. Mallya, to address the gathering. Good morning, and to start with, I would request everyone to please sit. Sajri, what's up? We are going to show us now. What's up? A very good morning to everyone, and to be Sajri, I am Amji Kaurji, Bazara College. आपका खूब बरे दिसले आणि आता आमची मुखार आम्ही जातली अशी या वर्षानच आम्ही दोन फ्री जावपा आसा त्यांना तुम्ही सगळ्यांनी परत येवपाचे आणि आता तुम्ही मांडलेले बरे दिसले सगळ्यांची स्टॉला बी आणि आमची ही अपेक्षा असा की तुम्ही तुम्ही जे की काढला ते सगळी विकून वचत सो वी शॉर ऑफ यू अ व्हेरी हॅपी दिवाळी अँड वेलकम टू श्रीरामपूर. Thank you, ma'am. I would now like to invite our chief guest, the director of the Directorate of Women and Child Development, Ms. Diwali Naik, to say a few words on today's auspicious occasion. केन्ना केन्ना जेन्ना जेन्ना हांव तुमकां कॉल करता येयात आनी तुमचे स्टॉल लागात तुमी येवन म्हाका म्हजी उर्बा वाडोवपाचें काम करतात अँड आय लायक एवरीबडी टू बिकम अ सेल्फ ट्रेनर टू शो दॅट वी कॅन डू इट एंड वी वील डू इट सो वेर एवर पॉसिबल खंय खंय म्हाका शिकूंक मेळटा खंय करपाक मेळटा तर तुमकां हांव हॅल्प करतलें आनी ऑलवेज आय कॉन्ग्रेचुलेट मॅम फॉर ऑर्गनायजींग दीस इवँट एंड दॅट स्टाफ everybody who has followed up and given this. He was on the Diwali show, yes, he was a so successful karpav, jani jani hathwar laila, amche kuni yes dale, amche mama patrikar mama yes dale, kata sabran samkati, me miliyan maashe, bore pavari miliyan, ani amche ji mahila asa, ti
सक्षम जावपाक जाय आनी आत्मनिर्भर जावपाक जाय जें आमच्या गोंय सरकारचें आनी सगळ्यांचें जें ध्येय आसा ध्येयाचेर करपाक आनी महिलांनी महिलांक हॅल्प करया आनी सगळ्यांनी मेळून आमची मदत करया. म्हाका हांगा आपयल्या बद्दल हांव दामोदर कॉलेजीकांचें म्हजें कॉलेज आसा. हांव हांगाच्यानूच ग्रॅज्युएट जाल्लें आसा. सांगपाक खूब बरें दिसता. परत परत कॉलेजीन येतकीर म्हाका म्हज्या फुडारा आयिल्ल्या भशेन दिसता. सो आय फील वेरी प्राउड एंड फ्रॉम दीस कॉलेज माय कॉलेज इज डुईंग वेरी वेल एंड आय कॉन्ग्रेचुलेट एंड आय प्रे टू गॉड. हांव सगळ्या देवा कडेन मागता की तुमकां तुमचो बरो सेफ जाल्यार पुरो आनी तुमचे ड्रीम तुमी अचीव केल्यार पुरो आनी कॉलेजीकूय अशीच कितें कितें फंक्शन करपाची शक्ती आनी म्हणजे तांची सामर्थ वाडयल्यार पुरो अशें मागता. आनी सगळ्यांनी एडवान्स हॅप्पी दिवाळी सगळ्यांक दिवाळीची उमेदीक करतली आनी तुमी सगळ्यांनी आनी कधी वय पळय आमी घालतली तेन्ना आमकां असोच हॅल्पा दिवचो आनी आमकां हॅल्प करतली आमची दोन तर. Thank you very much. Thank you, ma'am, for your encouraging words. Shri Damodar Diwali Utsav is now open to all. Please have a look at all the stalls and try to buy so that our young entrepreneurs are encouraged. And happy shopping. Thank you.
Thank you.
Thank you.